विठ्ठल माऊली आनी सायबिणीच्या आशिर्वादान आयज हांगा आमचे गोवा फॉरवर्ड फॉर्म भरले आसा आनी आमकां गोंयचे श्रीफळ म्हणून गोंयचे श्रीफळ हें आमकां चिन्ह लागलेलें आसा। जेन्ना आमी कसलें कारण करपाक जेन्ना मुखार सरता तेन्ना आमी आमचो गोंयचो अभिमान म्हणून एक नारळ मुखार दवरून आमच्या कार्याक सुरवात करता। तशेंच आयज हांवें आमचो फळ हें म्हाज्या हाती दिल्लें आसा तें घेवन हांवें मुखार सरपाचें अशें चिंतलें आहा। सरदेसाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। साईंगाताई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। गोवा फॉरवर्ड पक्षाचा जय हो, काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड महायुतीचा जय हो, काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड महायुतीचा जय हो। आनी सगळे हांव म्हणजे जो सपोर्टर आसा तांकां सांगपाक सोदतां ह्या गृहिणीन तुमच्या आशिर्वादान तुमच्या सपोर्टाचेर हें पयलीं पाऊल ह्या मैदानाचेर दवरलें आसा। त्या श्रीफळाक आपलो मान दिवन ताका विजयती करचें आनी विजयती करून लोकांनी दाखोवन दिवचें आमी कोणाच्या तुकड्याचेर जगपाचे लोक न्हू, आमी कश्ट करणारे लोक, आमी धाडसी लोक आनी कोणाकूच आमी अशी बळी पडणारे लोक न्हू अशें आपूण दाखोवन दिवचें आनी ह्या श्रीफळाक आपलो मान दिवचो। आमची जी हातीची मूठ आसा ती 5 बोटाची मूठ आसा, ती मूठ कोणाच्या सोडपाक जावपाना आनी जो आपूण सोडपाक प्रयत्न करतलो ते खंय लागत म्हणून आमी सांगपाक शकना अशें हांव लोकांनी मागता। सगळ्यांना नमस्कार। आज साईज्ञा संतोष गांवकार हांणी युतीचो कॅन्डिडेट म्हणून नाल्लाच्या चिन्हाचेर आपले फॉर्म भरिल्ले आसा त्या खातीर सगळ्यांक हांव पयलीं ताचे आभार मानता आनीक अशें चिंतता की तांणी सगळ्यांनी एक बर रावून ताका निवडून हाडचो। आतां हो रिवण मतदारसंघ हो रिजर्व केल्लो एसटी खातीर आनी एसटी म्हणली की 5 पंचायती हे रिवण मतदारसंघात येतात आनी अशी परिस्थिती जाल्या की आज बीजेपीन जो कॅन्डिडेट पळय दिला तो कॅन्डिडेट खंयची तरी दुसरी पंचायतीचो भायलो अशें दिसून येता की आज बीजेपी कडेन ह्या 5 पंचायती कॅन्डिडेट ना काय कितें किंवा दुसरी गजाल अशी म्हणून येता की सुभाषाक मान नाशिल्लो कॅन्डिडेट हातूंत भितर ना। हाचो अर्थ असो की सुभाषाक ह्या कॅन्डिडेटाचेर जे कॅन्डिडेट जे 5 पंचायती आसा ताचेर विश्वास ना। सुरेश केपेकार जो एक्टींग आमचो झेडपी आशिल्लो ताका असो काडून सायडी उडयलो की मुखार 27 तो एका तकली वयर काडत म्हणून आनी ही तिकेट रिजर्व करून हाडून तीय बी लेडीज हातूंकय राजकारण आसा कित्याक ताका 27 परत राजकारण करूं जाय। हें राजकारण लोकांनी आज समजून घेवपाची गरज आसा आनी ताजे मुखार जर वचत जाल्यार प्रश्न येता की आज राजेशाकच ताणें तिकेट कित्याक दिली, राजेशाच्या घरकांनी तिकेट कित्याक तर राजेश आनी आमचो सुभाष फळदेसाय हे तांचे पळय गोड बंगाल पळय कितें चलता तें सगळी राजेशाक खबर आसा आनी राजेशान धमकी दिल्ली की आपूण पार्टी सोडटलो आनी आपूण सायडी सोडटलो म्हणून जर राजेशान जर पार्टी सोडली जाल्यार आपल्याला गोड बंगाल सगळें ओपन जातलें, कितली जॉब्स कमी केली, कितली कोणा पयशे दिले हे सगळें राजेश वाऱ्यार घालतलो म्हणून नाइलाजान ही तिकेट आज राजेशाक दिवपाक पडल्या। हाजी दखल आज प्रत्येक रिवण मतदारसंघाच्या प्रत्येक एसटी बांधवांनी घेवपाची गरज आसा। जर तांकां दिसता की आमचो अधिकार जो आमचो स्वताचो अधिकार जर दुसऱ्या जर कोणाक काडून दिला जाल्यार तांकां तांची जागा दाखोवन दिवपाची आज ही वेळ आसा आनी नक्कीच म्हाका दिसता की रिवण मतदाराचो एसटी सांबाळ चडांत चड बांधव ही ताका ताची जागा दाखोवन दितले आनी 27 तो इलेक्शनाक उबो रावचो ना अशी परिस्थिती ताका ह्या इलेक्शनाक निर्माण करून दितले अशें हांव आशा बाळगितां आनी प्रत्येकाक हांव जाणीव करून दितां की प्रत्येकान आज नाल्ल जे पळय आमी प्रथम फळ जे अशें नाल्ल आमचे आसात ताका मानून आमी मुखार वतात त्याच प्रमाणे ह्या इलेक्शनाक प्रत्येक जाण मनीस जो प्रत्येक एसटी बांधव नाल्लाचेर बटन दामतलो आनी आमचे साहित्य संतोष गांवकाराका भरघोस मतांनी विजय करतलो अशी आशा बाळगितां। सगळ्यांक देव बरें करूं। स्वाभिमानी सांगेकारांचा स्वाभिमानी सांगेकारांचा आज रिवणा जिल्हा पंचायतीच्या इलेक्शनाक साहित्य संतोष गांवकर हिने जो युतीचो उमेदवार म्हणून गोवा फॉरवर्डाच्या चिन्हाचेर जो आज फॉर्म भरला आज तांच्या सपोर्टा खातीर आमी आयिल्ले आसा। प्रश्न इतलोच आसा की जिल्हा पंचायत रिवणा कॉन्स्टिट्युएन्सींत 5 पंचायती येता पूण आज बीजेपी जी म्हणटा की आपल्याले इतले कार्यकर्ते आसा आमी इतले बायलां खातीर प्रथम हें करता पूण आज एसटी बायले भितरलो ह्या 5 पंचायतींतलो एकूय कॅन्डिडेट हांकां दिवपाक सोदना। हातूंतल्यान हें कळटा की हांचे बीजेपीचे जाल्लें आसा मी आनी म्हाजा नारा नको दुसऱ्याचा वारा म्हणजे फक्त तांच्याच फॅमिली भितर हें सगळें जावपाचें हें तांचें चल्लां। सो आज ज्या सुभाष फळदेसाय हे जे आज एसटी रिजर्व विमेन करून ताका दिसलें की आपूण हें सगळें राजकारण फिरयतलो आनी 2027ची वाट धरतलो जाल्यार ताका सांगपाक सोदता आज बायलेक जेन्ना तुवें उमेदवारी हांगा दिवपाक आयली तेन्नाच्यान तुजे उतरती कळ हांगा आयिल्ली आसा कारण 2027 जशें की हांवें सांगलां बायलांच ही जी बायलां आसा
हीच तुज्या अपयशाचे कारण जातले. आणि तशेंच आज जी दादागिरी हांगा चल्ली आसा हांव सगळ्या लोकांक सांगता की आज प्रत्येक लोकांनी एकूच चिंतचें की आमकां हांगा जो उमेदवार आमचो प्रतिनिधी जाय असो जाय जाचे कडेन आमी ओपनपणे तांचे कडेन प्रश्न मांडटले किंवा आमची नाराजी व्यक्त करतले. आमकां अशें दादागिरीचे मनीस नाका. सो सगळ्यांनी जो आपलो खंयच्यान आपल्याक त्रास जाल्लो आसा हो ओपन तरी दाखयना जाल्यार 20 तारखेक जेन्ना आसा तेन्ना मतदान करचें आनी मतदानांतल्यान दाखोवचें. आनी साहित्या संतोष गांवकर एक जर गृहिणी ती म्हणटा पण तू गृहिणी न्ही, एक महिला आनी महिले भितर जी एक ताकद आसा, एक घराबी चलोवपाची आसा, एक संवसार घडोवपाची आसता. सो महिला ही कमी न्ही. सो तुका जेन्ना 10 महिलाचे किंवा 10 लोकांचे आशिर्वाद मेळटले आनी तुज्या बरे वाटेर चल्ल्या कारण तूं आज ज्या सांग्या भितर BJPची एकूय ST बायल आज आवाज उठोवपाक शकली ना ह्या 5 पंचायती भितर की आमचो आवाज आज कित्याक उडयता. ह्या BJPचे महिलांक फक्त हांगा घोशणा दिवपाक, फाटल्यान बॅगां घेवन भोंवपाक आनी फक्त फुलां मारपाक सुभाष फळदेसायान दवरला. जेन्ना हांगा उमेदवारी दिवन तांकां लिडर जावपाचें किंवा ती मुखार वचपाची तांकां फाटीं दवरल्या. सो अशा बायलांच्या हातूंतल्यान सुद्दां तूं आज मुखार आयल्या. सो तुका आज आमी वालोर दिता आनी म्हणटात की तूं अशीच राव आनी तुजी जी काम करपाची प्रगती तूं कर. सगळे सांगेकार तुका आसतले आनी 20 तारखेक जे आज गोंया भितर एक हिस्ट्री क्रिएट जातली की बरे मतांनी साहित्या संतोष गांवकर ही जे नाल्लाचें जें चिन्ह आसा गोवा फॉरवर्डाचें हाका मतदान करतली. आनी जो आपलो असंतोष राग आसा, हांगा द्वेश आसा आनी जे तरेचे सांगे आमकां जाय, देव हांगचे सांगेचे सांगेकार आसा जे देवाचे मनीस, देव हातूंतल्यान घडिल्ले मनीस सत्याचे वाटेन वचपी मातशी अशे सांगेकार हांगा हे दाखोवन दितले. सो एकूच मागता सगळीं एकजूट रावया आनी आमचो फक्त एकूच हावेस आसचो. आज हांगा जे सांग्यार कितें चल्लां हे सांग्या वयली बंद जावपाक जाय म्हणून आमी लडपाक जाय. पक्षाचे लोक म्हणजे काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड, अपक्ष हे लोक एकठांय येयल्ले आहा आनी एकूच उद्दिश्ट घेवन एकठांय येयल्ले आहा की सांग्यार आमकां खंय तरी बदल हाडपाक जाय. सांगे जे वायट दिशेन वयता ते बरे दिशेन हाडपाक जाय. ह्या खातीर आमी एकठांय जाल्ले आहा आनी ताचे निमित्त साइद्या ताई जाल्ली आहा आनी तिका एक ST वुमन रिजर्व हो रिवण मतदारसंघ जाल्ल्या कारणान आयज तिचें नांव फुडें येयल्लें आहा. बरोबर 4 जाण कॅन्डिडेट आशिल्ले. ते 4य जाण कॅन्डिडेटाचो आमकां तेंको आहा. तांणी आमी पयलींच मिटींग घेतलेली की ऑपोजिशनाचो कॅन्डिडेट हो एकूच कॅन्डिडेट आसपाक जाय. ताका लागून जे कॅन्डिडेट आशिल्ले बाकीचे 2-3 जाण तांणी फाटीं घेवन आनी एक कॅन्डिडेट जो पक्षान डिसायड केलो वा जो पक्षाक दिसले की हो कॅन्डिडेट तेन्ना सगळ्या कॅन्डिडेट तला मोलाचे आहा. ते सगळ्या कॅन्डिडेटा मदें अंडरस्टँडींग जावन बाय साइन्या संतोष गांवकर हाजें नांव फॉरवर्ड येवन आमी ताका गोवा फॉरवर्डाची एक उमेदवारी अलायन्स कॅन्डिडेट काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे महायुतीचो उमेदवार नाल्ल सिंबॉलाचेर रिवण मतदारसंघात आयज धडाडीन उबो रावल्लो आहा. जी सांग्यार चल्ल्या दादागिरी, गुंडागिरी, ह्या गुंडागिरीच्या विरोधात ताट मानेन एक बायल मनीस उबी रावल्ली आहा. त्या बायल मनशे बरोबर आमी ताट मानेन रावपाची गरज आसा. जाल्यार सांगे म्हणटा ते आमी विकले गेले वयतले. सांगे म्हणटा ते हातान मेळचे ना. आयज कितल्योश्यो महिला, थोड्योच महिला उरलेल्यो आहा ज्यो महिला ह्या BJPक जावं सांगेच्या आमदार सुभाष फळदेसायच्या दादागिरीक भिना. तातली एक ही महिलात, ह्यो महिलात राखी येयल्ली महिलात जांचेर अटॅक जालो, जांकां जायती हिंगा सांग्यार गुंडागिरी जाली. हाजेर हे इलेक्शन जातले. आज म्हाका याद जाता रिवण मतदारसंघ हो ST वुमनाक रिजर्व जालो. उगे आसतले, भाटी आसतले, वाडे आसतले, नेत्रावळी, रिवण आसतले. हे एकूच पंचायतीन भारतीय जनता पार्टीका एक बायल मनीस ना काय कितें, एक कार्यकर्ती तरी तला मोलाची ना काय कितें की बायली बारशे पंचायतीची एक बायल मनीस हिंगा हाडची पडटात आनी आमचेर कॅन्डिडेट म्हूण लाडली गेली वयतात फक्त आपलो ब्लॅकमेल टॅक्टीक बंद करपा खातीर. आपल्याक खंय तरी हो राजेश गांवकर एक्सपोज करतलो म्हूण खंय तरी एक बायली मनीस हिंगा कॅन्डिडेट म्हूण दिल्ली आहा. हे लोकांनी विचार करपाक जाय. रिवण मतदारसंघाच्या लोकांनी विचार करपाक जाय. रामा काणकोणकर जो ST समाजाचो लिडर आहा हाजेर अटॅक जालो तेन्ना सांगेच्या लोकांनी एकठांय येवन एक कॅन्डल लायट मार्च काडली. तेन्ना होच राजेश गांवकर ज्या मनशान निशेध सुद्धा करूंक ना रामा काणकोणकरांचेर अटॅक जालो तेन्ना, पूण जेन्ना त्या मेणवत्ती जी रॅली काडली त्या रॅलीक आशिल्ल्या लोकांचेर कंप्लेनंट म्हणून सुभाष फळदेसायान हाका एक बगडो, बलीचो बगडो केलो आनी ST समाजाचेर जो अटॅक जालो राजेश गांवकराचेर त्या मनशाचेर निशेध करपाचें सोडून ते मेणबत्ती रॅली कित्याक काडली हाजेर कंप्लेंट करपाक हो राजेश गांवकर गेलो. फक्त ST समाजाक रिजर्वेशना पुरतो उजार करप, यूज करप हे हांचें कर्तव्य काय कितें. आयज ST समाज म्हणटा तो फक्त नांवा पुरतो उजार करपाक जाय काय कितें, हे जावचो ना. रिवण मतदारसंघाचो प्रत्येक ST समाजाक उठतलो. आज रिवण मतदारसंघाची ST समाजाची बायल आजी ताटपणे उबी राविल्ली आसात.
आम्ही इंडिपेंडंट असतले, काँग्रेस पक्ष असतले, राखी असतले, हे सगळे इंडिपेंडंट दोतोर आमचे आनंद असतले, बाकीचे आमचे काकोडकर, बाकीचे सदानंद गावडे, चंद्रकांत बाब भाटीचे, हे सगळे लोक एकठांय येयल्ले आहात. कारण आमकां जी सांग्यात ती दादागिरी वेगळे वेगळे दिशेन व्हरपाची ना. काँग्रेस पार्टीन डिसायड केलें की आमकां सेपरेट वचपाचें ना, कित्याक आमकां मतां फोडपाची ना. ह्यो काँग्रेस पार्टी आमच्या बरोबर रावल्ली आहा. आयज बाकीचे पार्टी, बाकीचे लिडर बाब आमचे बरोबर रावल्ले आहात. नेत्रावळींतल्यान एक कॅन्डिडेट आसलो बाब नोलू वेळीप, तांची मिसीस आमच्या बरोबर रावल्ली आहात. हे कित्याक? कारण ही दादागिरी वेगळ्या दिशेन वचपाक नाका. हे आमी एकजुटीन 20 तारखेर हाजो मात करतलेत. आनी जेन्ना 22 रिजल्ट येतलो तेन्ना सांग्या वयली रिवण मतदारसंघाची स्वाभिमानी कॅन्डिडेट जिखल्या हो न्यूज येतलो. कारण आमच्या मतदारसंघाचे बायल मनशां निवडून हाडपाक रिवण मतदारसंघाचे लोक सक्षम आहा हे आमकां सांगपाक जाय. कॅन्डिडेटांक दवरला हो एलायन्साचो काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड. बाब विजय आनी राष्ट्रीय काँग्रेस राहुल गांधीनी आमची परंपरा पयलींची. आनी आतां विजय आमगे धडाडीचो बरो नेतो. आनी हे नेत्याक आमच्या व्यक्तीच्या आशिर्वादांनी आखे गोंयभर आमगे झेडपी जातले, मेजॉरिटी आमगे जातली ही फूल गॅरंटी. की लोक सांगता की आमी वोटींग करतले की एलायन्साच्या कॅन्डिडेटाक वोटींग करतले. तेन्ना भरपूर मतांनी हे बायलां खातीर हांव मागता, बायलांनी, आमची महिलांनी, आमचे भावांनी विचार करना आसतना आमच्या कॅन्डिडेटाक इतलीच्या भरघोस मतांनी निवडून हाडचो. आनी जें कमळ आहा त्या कमळाक उदक घालून भावून उडोवचें.